पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. म्हणली जेजूची उतरां शिसांचे वर्तन आनी मनोभाव एक सारको विभरितात. जेजून सांगलेली मनशा पुताक धर्न लोकांच्या हातान देतले आनी ते ताका जिवेशी मारतले, पूण जिवेशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. ही आपणाच विशयांतली उतरां जेजूच्या शिसांक समजूंक नासली. तांचे नेणारपण तांच्या आमच्या पैकी व्हड कोण म्हणल्या तर्कांत स्पश्ट जातात. शिसांच्या तर्काचो विशय व्हडपणाचो वा अधिकाराचो म्हूण आमी जाणाव. समजनासल्यांक समजणी दिवच्याक वा खऱ्या व्हडपणाची गजाल वा खऱ्या अधिकाराची गजाल विवरूंच्याक जेजू ल्हानपणाची शिकवण दिता आनी एका ल्हाना भुरग्याक तांचे मदेगत उबो करता. हांगासर भुरग्यांचे मासूमपण वाकणचे सुवार्थेच्या सतत हांव चुकारी मारूंक एक प्रयत्न जायत. कित्याक हांगासर ल्हान भुरगो अधिकारारहित आसपासो संकेत. अधिकारारहित जावन आसचे वर्तेपणाचे लक्षण म्हूण जेजू शिकयता. जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सगळ्यांचे की निमाणो जावंक जाय म्हणली शिकोवन क्रिस्ता पाटलाव्याची अपेक्षा रुपीत करता. लानवीकायेचो खालतेपणाचो वा पावरलेसनेस वा पावर नासतना सोस पाटलाव्याचो पावर, हो पावर जेजूक स्विकार करूंक आनी अशें बापाक स्विकार करूंक आदार.